नमस्कार. हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. आज एक गोंयांत मोठी दुखद घटना घडली. सकाळच्या 5:30 वरांचेर जेन्ना हांव जागो जालो तेन्ना फेसबूक काडलो आनी चेक करपाक गेलो. म्हाका एक संवयत तेन्ना दिसलें म्हाका एक न्यूज पयली हांवें, केतन भाटीकर ब्रॉट डेड इन द हॉस्पिटल. सोमतो जेमीनच्यान जागो जालो. खरीच गोश्ट काय? कितें जालें काय? हेका कोणी मारलो काय? एटॅक येयलो काय? कितें जालें? तेच्या फुडें गेल्या उपरांत कळ्ळें बाबा सर्पदंशान तेचो मृत्यू जालो म्हणून. हेज्या आहली दुखद घटना म्हाका दिसता दुसरी कांयच ना आयच्या घडीक. केतन भाटीकर जेन्ना 22च्या निवडणुकी मोगोयच्या पक्षाच्या निवडणुकीक रावल्लो तेन्ना तो तेजो पराभव जालो अवघ्या 70 मतांनी. तेज्या नंतर पराभव मान्य न करता तो सदांच लोकां मदीं आसतालो. प्रत्येक कसलोय विशय घेवन. कोरोनाच्या काळान जाल्यार सांगपाची गरज ना, तेणी लोकांक कसो रात दीस तो पावल्लो पळय ते शब्द म्हाका तेजी ना म्हाजे कडेन तरी व्यक्त करपाक. पण ज्या वेळार परती बाय इलेक्शन फोंडे जालें, निवडणुकीक 4 दीस आसतना ताका हांवें फोन केलो. केतन बाब म्हटलें तुका कॉंग्रेच्युलेशन आनी तुजो विजय निश्चित आसा. म्हाका तेन्ना राजेश बाब मेळ्ळें हांव, पूण तुका सदांच फेसबुकार पळयता म्हणूंक लागलो. निवडणूक जाले आनी एक मुद्दाम स्पेशल पूण तुका पणजे मेळपाक येता. तें मेळप काय उरलें ना. आज केतन बाब आमच्या संवसाराक ना जालो. म्हाजी प्रत्येक गोंयकार आनी प्रत्येक मनशाक एक हंबल रिक्वेस्ट आसा. आयुश्य क्षणभंगार. आयज म्हाका फाल्यां तुका नाच जाता मनीस. म्हाजें करता आनी शेवटी सगळें आंगड सोडून आमी कांयच नका वयता. सकाळीं फोन केल्लो, आत्तां उलयलो, आत्तां पळयल्लो, आत्तां मेळलो अशें म्हणून उरता फक्त. आनी मनीस ही म्हाजी संपत्ती, हे म्हजो बंगलो, ही म्हाजी इंडस्ट्री, हे म्हाजें पद, ही म्हजी खुर्ची म्हणटा गायब जाता. आनी आशेच्या किरणाचेर आमी डेली जगात वयता. कांय ना रे. शेवटी मनीस मनशापण दवरा, सत्यानाश करूं नाका, निसर्ग दवरा. आज गोंयांत प्रत्येक राजकारण्यांक सांगता, कित्याक जो केतन भाटीकर सदांच आमदार जावपाची सपनां पळयतालो तो आयज ना जालो. जी सत्ता भोगता त्या आमदारांक सांगता, गोंयकारां मदीं एक मॅसेज दवरा, जी गेल्या उपरांत तुमकां तुमच्या बद्दल कोणी तरी बाबा दुख्ख व्यक्त करपाक जाय न्हू हाय, अशी मॅसेज पास करा बाबा. जो हो मनीस आसलो पळय आयज आमकां जावो आसलो न्हू अशें म्हणपाक धरूं नाका. हो गेलो तो बरें जालो म्हणून. देव बरें करूं.